आज टी वीक्षकांनो जेजू क्रिस्ताच्या नावान हांव तुमकां परत संतोशाची बरी खबर ह्या कार्यक्रमात स्वागत करते आसा। मोगाच्यानो आमी फाटल्या एपिसोडान आमी पळयलें जेजूच्या जल्माचें आमी पळयलें। जल्मांतल्यान आमी आतां ताच्या मरणाच्या विशयान आमी पळयते आसा। कित्याक आमी जेजू खंयच्याय उद्देशा खातीर संवसारांत येवन मेलो आमच्या खातीर खंयचे उद्देश कित्याक आमचे पाताक आमचेर असलें पाताक खंयचे पाताक म्हळ्यार आदावन केल्लें पातकांचें आतां आयिल्लें हर एक वस्तू आमच्या हर एक मनशा कुळाचेर आसा आमी पळयता। कित्याक आमी देवाचें उतर आमकां सांगता हर एक मनीस पाताक देवाच्या महिमेचें भाग होगडायला म्हण देवाचें उतर आमी रोमाकाराच्या पत्रांत 3ऱ्या वर्सा आमी पळयता। त्या देखून हे पातका निमती मरण आयिल्लें म्हणून पळयलें। ह्या मरणा विशयान आमी परत आमी ह्या एपिसोडान उलयता आसा। कित्याक मरणा निमती आमकां खंयचे पुरो आशिर्वाद आसात। कित्याक म्हळ्यार जायत्यांक मरण जावन आसा दुखेची गजाल जाल्यार जेजूच्या मरणाचो आमी पळयतना जाल्यार आमकां संतोशाची खबर आमी पळय। कित्याक आमी वदळ पळयलें फाटल्या तेंपार तूं पळयलें। कित्याक म्हळ्यार गूड फ्रायडे विशयान आमी उलयलां। गूड फ्रायडे म्हळ्यार हेरांक तो दूख आसा जाल्यार क्रिस्तांत आमकां आशिल्ल्यांक ह्या क्रिस्तांत आमी आमचें जिवीत आसल्यांक आमकां ती बरो एक खबर जावना। कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मरणा निमती मात्र आमकां कितें सोडून मेळ्ळें आमी पळयलें मोगाचें। आतां मुंद वर्सान आमी पळया ह्या हप्त्यान दिपास आयवान मोंतेरो मंगळूरू सेवा करना आसात तांचे आमच्या मदें आसात। तांकां आमी आसर टी व्ही तर्फेन आनी आमच्या विक्षक तर्फे स्वागत करता। फर्स्ट तुमकां परत हांव स्वागत करते आसा। आमी फर्स्ट गेल्ल्या एपिसोडान आमी पळयलें जेजूच्या मरणांत आसल्या विशय मरणाच्या विशयान आमी पळयलें। म्हळ्यार ताजो उद्देश कितें म्हळ्यार आमकां उद्देश कितें जेजूच्या मरणाचो उद्देश कितें आतां संवसारांत तो आयलो ताजो देवाच्या उतरान म्हणटा आमच्या पातकांच्या मोक्षाणें दिवच्या खातीर आमच्या पातकांना सोडोवच्या खातीर तो आयलो म्हणटा सोडोवनदार जावन तो आयलो म्हणटा न्ही। आनी ताजे खंयच्या रितीन ताजी सोडोवन आमच्या खातीर ताणें केल्या पळय आमी पळयलें। म्हळ्यार आतां जेजून मरण पावलो आमच्या खातीर आमच्या सिराप आमच्या पाताक ताजेर ताणें खाण गेलें बापान ताजेर घाललें आमकां सोडोवच्या खातीर ताणें ताजें सगळें ताणें कितें ताकाच ताणें बलिदान जावन भेटयलां म्हणून पळयता न्ही भाशेन। आतां परत आमी पळया भाशे हप्त्यांत जेजूच्या मरणा आनी कितळे गूट आमी पळया आनी कितोडे कित्याक बेश्टें इल्लेशें ना ताजें जायते ताच्या त्या मरणा निमती ताणें कित्याक आमच्या खातीर खंयच्या खातीर मेलो न्ही। कित्याक एका मरणा एका आतां आमी एक नॉर्मल मनीस मेल्यार ताका एक तो मेलो ताका पिड्यान मेलो ताका प्राय जावन मेलो ह्या खंयचें आमी सांगीत। आनी जेजूच्या मरणा विशयान आमी पळयता तें विशेश तें कित्याक म्हळ्यार कित्याक ताजें मरण ताणें एखादो मरणातलो जाल्यार आमकां एक जिवनपणाचो भरोसो नातलो। निजायकी मनशा कोणाक एक भरोसोच नातलो। कित्याक म्हळ्यार एक तो मेलो आनी मेलो जाल्यार तो गेलो जाल्यार आमकां भरोसोच नातलो। निजायकी आतां जेजू क्रिस्त मेलो ह्या संवसारांत मेलो मात्र न्ही तो परतून जिवंत उठला तो न्ही। ह्या मरणा निमती आनी खंयचे थोडे आशिर्वाद आसात पाशे आमी ह्या विशयान सांगीत की आमकां थोडी। येस बावड तसो गुट आमी पळयता जेजू मेलो जेजू जल्मालो जेजू मेलो। आतां हांगासर आमी पळयता बावड तसो गूट म्हणटना आमी शिकून आयलो 4 संगती आमच्या बावड म्हळ्यार आमच्या बावड ते बुन्याद बावड तसो बुन्याद। आमी ल्हान आसतना एक शिकून आयलो मोर्न जडती एम कोड आनी सर्ग म्हणून मोर्न अरेका मनशा मोर्न जाल्या उपरांत जडती आसा म्हणून जडती जाल्या उपरांत एम कोड या सर्ग पासनांतल्यार फेल। वय पवित्र पुस्तक सारकें सांगता मनशाक एकच फावटी जल्मूंक आसचें। एब्रावकारांक बरयलें 9:28 वळ म्हणटा मनशान एक फावटी जल्मोवचें आनी मरण एक फावटी मरचें उपरांत कितें म्हणलें आज आमी समजून घेवची। हर एक मनीस तेंच्या खातीर मेल्या उपरांत मनशाचें जालें कोणें पळयलां हांगे म्हणून जावन न्ही। देखून आज आमी जेजूच्या मरणाच्या विशयांत ह्या बावडतसो गूट आमी सविस्तार जावन समजून घेवचें जाल्यार आमकां एक बरवसो आसा। जेजूच्या मरणा द्वारे आमकां एक बरवसो मेळ्ळा। आमकां एक आमी पळयता आमकां एक बरवसो आसा जेजूच्या मरणा वरें आमकां एक बरवसो मेळ्ळा। देखून मातेवाच्या सुवार्तेन आमी पळोवचें जाल्यार 27 hours वर आमी पळयता मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्ड 45 to 51 म्हणसर आमी वाचले जाल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 27 मातेवान बरयले सुवार्ता 27 वर्ड 45 आमी वाचले जाल्यार दनपरांत 3 वरां पर्यंत सगळ्या गांवार काळोख पडलो। 3 वरां जातना जेजू व्हडल्या तळान म्हळें एली एली लामा सबक्तानी म्हणजे म्हजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय। हे आयकून लागसारसले थोडे तो एलिया कुलो करता म्हणाले। तक्षण ताच्या मदल्या एकल्यान धांवन वचून एक दर्या हाडून सिरक्यांत बुडयलें आनी
एका बडयेन शिरकावन जेजून तांतले साखी सारकें ताच्या वंटाक धरलें. पूण हेर थोडे म्हणटले रावा एलिया ताका बचाव करूंक येता जाल्यार पळया. जेजून परत्यान व्हडल्या ताळ्यान बोब मारली आनी प्राण सोडलो. हांगासर आमी पळयता जेजूच्या मरणाच्या विशीं आमी पळयता माथेवाना विस्तार जावन आमच्या मुखार एक ताजे विशीं एक पिक्चर दवरला जेजूच्या मरणा विशयान. फस्ट आमी पळयता 9 वरां सकाळीं 9 वरां जेजू कुर्सार गेलो 3 वरां पर्यंत 6 वरां आमी थंयसर आमी पळयता त्या प्लेसांत काळो पडलो. जेजू केदाला कुर्सार मेळ्ळो गे 9 to 6 आमी पळयता 3 वरां दनपारां 9 6 घंटे आमी पळयता. थंय सकल सगळें पवित्र पुस्तक म्हणटा थंयसर काळोख आमी पळयता. काळोख कांय त्या दीस हें नातलें काय उण्णिमें जावन दी खंयचेय तो वेळ्ळी न्हय. पूण वो काळोख कित्या खातीर गे म्हणून सांगू सूर्यग्रहण चंद्रग्रहण खंयचेय न्हय तो काळोख न्हय. पूण वो काळोख कितें आमकां तिळशिता. ह्या काळोखाचो अर्थ कितें संदेश कितें आमी हांगासर पळयता. आतां हांगासर आमी पळयता एकल्या मनशान पाता केल्या जाल्यार पदकाक ताका जर्ती जावंक आसा. मनीस पाता केल्यार ताका पदकाचे ताजेर काय जाता जर्ती येता आनी त्या पदकाक ताका शिक्षा आसा. आतां ह्या संवसारान आमी पळयता कोर्ट आसात पुलीस स्टेशन आसा न्हय. एकलो मनीस जर तर अपराध केला तर जाल्यार ताजेर कंप्लेंट रजिस्टर्ड जाता पुलीस स्टेशन येता ताजेर FIR घालतात केस घालतात कोर्टान ताका जज तीर्मान करता कितल्या वर्सांची ताका शिक्षा घे म्हणून सांग तें तीर्मान जाता. तर हांगासर वो काळो कितें गे म्हणून सांगल्यार ही एक शिक्षा पदकाची शिक्षा वो काळोख पदकाचे जजमेंट. हांगासर आमी पळयता हर एकल्या पाता केल्या मनशाचेर देवाचो राग देवाचो क्रोध देवाचो जजमेंट येता म्हणून आमी रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत आमी पळयता. पूण हांगासर आमी पळयता वो जजमेंट आनी वो राग कोणाचेर आयलो म्हणून सांगल्यार जेजूचेर आयलो. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय पाताक जालो. जेजू पातकी न्हय पाताक जालो तें आमी समजून घेवचें. आमी देवाचें उतर म्हणटा आमचे सर अपराध पातकान देवान ताचेर गेल्ले वरी तो पाताक जालो. पातकी न्हय जेजू पातकी न्हय. कित्याक म्हळ्यार बायबल म्हणटा जेजूचेर ते पाताक ना हे आमी सारकें समज. जेजू पातकीच न्हय सैमान दिना ताजे थंय पाताक. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा म्हजे थंय पाताक दाखयतलो तुमचे थंय कोण आसा गे. जेजूचे ब्लड प्युअर ब्लड देखून आमच्या पदका खातीर ताणें दिला. जेजूच्या रक्तान पाताक नातले पूण पाताक जालो तो. कित्याक म्हळ्यार सगळे मुजे तुजे पाताक संवसाराचे सगळे पाताक बापान जेजूचेर घालता आसतना आमी थंयसर पळयता हें पदकाचें जजमेंट आयलें. थंयसर काळोख देवाचें जजमेंट. आतां हांगासर एक बरी खबर कितें म्हळ्यार गूड फ्रायडे कितें म्हणून सांगल्यार आमी पळयता आमकां उजवाड मेळ्ळो. काळोख कोणाचेर गेलो तो सगळो जजमेंट तो काळोख जेजूचेर आयलो. ते सगळे संवसाराचे मनशाचे पदकाचे आतां पळयता आनी मुखार जनरेशन जाल्यार ह्या संवसारांत कोण पुरो मुखार आतां भुरगीं जल्मातात तांच्या हर एकल्या पदका पासून तो जेजून थंयसर बलिदान भेटयलां. 2000 वर्सां आदी पयलेच जेजून थंय पदकाचें बलिदान भेटयलां. परफेक्ट बलिदान भेटयलां. कळ्ळें न्ही. तें बलिदान भेटयले वरवीं आतां आमी पळयता आमकां आज उजवाड मेळ्ळो. देखून पळयता पुस्तक म्हणटा आमी काळोखांत जाल्ले न्ही. 1 Peter chapter 2 verse 8 म्हणटा काळोखांत आमी कत्तलेंद म्हणून म्हणटा बेळकेगे आमकां काळोखांत न्हू आमी पळयता देवान आमकां कितें केलां गे म्हणून सांगलां. काळोखांत देवान आमकां भायर हाडना उजवाड. आज उजवाड समेस उजवाड देवाचें राज क्रिस्ताच्या राजांत आमकां ताणें काल गेला म्हणून सांगल्यार आमकां हाडला ना. थंय ताणू आमकां काण काळोखांत आज आमकां उजवाडाक हाडला. देखून आज जेजूच्या मरणा मारिफात म्हाका आनी तुका खरो उजवाड मेळ्ळा. आमी आतां उजवाडाची भुरगीं जावन आसा. आमी आतां काळोखांत ना. आतां आमी उजवाडाची कोण आयल्यात जेजू थंय आयल्यात. कोण पाताक रोड न्हू जिणी बदलो न्हू वय म्हजे खातीर जेजू मेला म्हज्या पदकाची शिक्षा जेजून खाण गेला म्हणचो न्हू आनी म्हज्या पदका पासून तो जेजून बलिदान दिला रगत दिला म्हणचो न्हू वळखता गे आनी जेजू क्रिस्ताक स्विकार करता गे आनी ह्या सतार तो चलता गे. देवाच्या उतराच्या सतार तो चलता तर जाल्यार देवाचें उतर सत देवाचें उतर सत म्हणून सांगून तो विधेय जावन त्या उतराक तो चलता तर जाल्यार आज ताका उजवाड मेळ्ळा. बस एक उतार माथ्याचे सुवार्थ अशें पळयता जेबुलोन नप्तालीमच्या गांवांत काळोख थंय एक उतार वाचन माथ्याचे 14 वस्वरांत 15 वाचता. जबुलोनासून नप्तालीचो गांव दर्या वेचेत वाटेन समकता ते यॉर्दन पलतुचो गांव अणबार तेजे गलिलिया
काळोखान जियेल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड, मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळ जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गीय राज लागीं पावला. सर्गीचे राज लागीं पावला. हय हय ते काळोखान आसल्याक जबलन नेप्तलेन आनबावडतांचो शहर तें काळोखान जाल्लें. आतां थंयसर जेजू केदां लायलो की थंयसर पळयता आमी न्हय, थंय व्हड एक प्रकाश उजवाड आयलो. देखून हे जेजूच्या मरणाचें सत कितें म्हणून सांगल्यार काळोखान जाल्ल्याक आज आमकां उजवाड मेळ्ळा. जेजूच्या मरना मार्फत आज आमी उजवाडाची भुरगीं जाल्या. उजवाड म्हळ्यार सर्गींची भुरगीं आमी, सर्गींच्या राजाक आमी आयल्या न्हय. जिविताचे पुस्तकार मुजे तुजे नांव एंटर जालें. आज आमी जिवंत देवाक आराधना करूं कोट्यान कोटी देवदूतार बळिगे. Peter 2:8-9 1 Peter 2:8 आदला तसलो फातर तो पडोवंक करता तसले शेळांतो अशें उतरां पळोवन दिवन सतमानीत आसनात ती ह्या पत्राक आद दोन पडटा. हें ताका देवाचें बोक्स निर्मोळें. पूण तुमी विंसून काडलेली परजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपल्या दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतून आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेले देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गजाय जाय म्हूण ताणें तुमकां आमिसल्यान. आमेन. पळय हांगासर पळयता न्ही, काळोखान जाल्ल्यांक आमकां देवान न्ही, काळोखांतून आमकां देवान उजवाडा काडला. आनी आमी याजक आज याजक रायाल याजक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा. आनी ताजी महिमा प्रगट करूंक खंडीत देवाची कृत्यां प्रगट करूंक ताजी विस्मीत कृत्यां प्रगट करच्या बसत आमकां देव रायाल याजक वर्ग जावन आमकां देवान ताणें आज विंचला. तर फर्स्ट ब्लेसिंग आमी पळयता कुर्सार जेजू मरता आसतना थंयसर काळोख आयलो आमी पळयता. काळोख आयलो कित्याक म्हळ्यार देवाचें जजमेंट आयलें. देवाचें जजमेंट कोणाचेर जालें? मुजेर जालें. मुजे पथकाचें मोजर मरण मुजेर जालें. पळय थंयसर पवित्र पुस्तक म्हणटा देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक समर्पण दिलो. थंयसर आमी पळयता पयलें जावन आतां आमकां देवान दिल्लें मरणा मार्फत आमकां उजवाड मेळ्ळो. आज आमकां उजवाड मेळ्ळो. सेकंड जावन आमी पळयता जेजू कुर्सार केदाला मेळ्ळो गे रोमाकारांक बरयलें पत्र 3 वसर वर्स 24 म्हणटा आमकां नितीवंतपण मेळ्ळें. आमकां मरणा निमते 3:24 रोमपुरा 3:24 म्हणटा. तरी पूण देवाच्या कृपेचे उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मार्फत मेळटा ते सडवणे उद्देशी देवाचे नितीवण मनशाक लाभता. आमकां सडवण मेळ्ळे वरी आमकां कितें जालां म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां नितीवंतपण मेळ्ळां. आमकां आतां मनीस देवाक मुखार रावूंक साध्य ना. पतके मनशाक देवा मुखार वचूंकय ताका साध्य ना. आराधना करूंकय जायना. ओल्ड टेस्टमेंटार आमी पळयता तुमी प्रस्ताव केल्लें तें उतार न्ही गे. वर्साक एक पटी मायाजक वसाजी आनी पाताक दमच्या मांद्र तें परतून नेक्स्ट इयर उडासा पाता उडास. आतां हांगासर आमी एक नितीवंत मनीस जाला तर जाल्यार तो पतकीने येता, तो काळोखान दिना, तो गुलामीने येता. आतां तो देवाचो भुरगो जाला, देवाच्या राजन आयला. देखून आमी हेब्रायकांक बरयल्या पत्रांत आमी म्हणटा पळयता जाल्यार 10 वसर 17 वळ म्हणटा 10:17 म्हणटा 10:17 उपरांत तो म्हणटा तांची पातकां आनी तांचे कट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उडाक हाडचो ना. ओके उडाक हाडचो ना. पातकांच्या बोक्साने मेळ्ळे जाल्यार पाप करचे खातीर बलिदान भेटोवची गरज ना. पातकाच्या बोक्साने मेळ्ळा. आमी ल्हान आसतना दुखेची उदाहरण सांगता हांव पतकी रिपीट कित्याक गे म्हूण सांगल्यार ते जाल्यार आमकां अनुभव जावना. बोक्सान अनुभव आमकां जावना. आतां हांवें तें सांगचें म्हणून गरज ना. कितें म्हणून सांग पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूचें बलिदान परफेक्ट तें फॉर एवर. आतां त्या बलिदाना वरी म्हाका उजवाड मेळ्ळो, नितीवंतपण मेळ्ळें म्हाका. आतां म्हजी मुस्ताकी चेंज जाली. म्हणजे मेळ्ळें मुस्ताकी जेजून कान्न ताजे रक्ता मार्फत दून नितळ करणं. आतां म्हाका बचावाची नेसन दिला. रक्षण वस्त्र आतां म्हाका मेळ्ळा. नित्य वस्त्र आतां म्हाका मेळ्ळ्या वरवीं नितीवंत. आतां नितीवंत क्रिस्ताच्या रक्ता मार्फत. आतां बापा सरशीन म्हाका वचूंक जाता. आतां वाट उक्ते जाल्या. देखून थंयसर 21 वर्स आमी वाचते तर जाल्यार थंयच 17 जाल्या उपरांत ह्या शिवाय देवाचे घरचे कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजांत थीर भावार्थांच्या खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करां नितळ करण आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया.
थंयसर आमी पळयता ताजे पयलेचे उतार म्हणटा 19 वर्सांतल्यान वसा 19. तर भाव भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानाक भितर सरूंक आमकां जेजूच्या रक्ता मारिफात भोव पवित्र स्थानाक भितर सरूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. पुरतें धैर्य मेळटा. ओके, कशें धैर्य मेळटा? पडद्या फाटल्यान उतरून वची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. पडद्या फाटल्यान वची एक नवी आनी जिवी वाट उक्ते केला. आतां आमी थंयसर पळयता मॅथ्यावाचे सुवार्तेन 27 अध्यायान कालां घडलें, कालो पडलो, उपरांत पर्दो फळ्ळो वयर तावन सकयल म्हणून विभाग जालो. फळो कित्याक वाट उक्ती जाली. आमकां तो अडकलो, तो पर्दो अडकलो भितर वेचे खातीर आमी पळयता बापा सरशीन वेचे खातीर. आनी अति परिशुद्ध आसतला भोव पवित्र स्थानाक आमी वेचे तर जाल्यार ते आमकां अडकळाली कित्या पातकी ते स्क्रीन. आतां ते केदाळ तो पर्दो पडलो गे आमी पळयता थंयसर जेजूच्या रक्ता मारिफात आमकां वाट उक्ते नवी वाट उक्ते जाली. देखून जेजूच्या मरणा मारिफात आमकां मेळ्ळें व्हरतें बाग कितें गे म्हूण सांगल्यार एक आमकां जडतेतावन आमी भायर आयला, मरणातावन आमी भायर आयला, मात्र न्ही आमी पळयता आमकां उजवाड मेळ्ळो, आमकां नितीवंतपण मेळ्ळें, आमी ताजी भुरगीं जाले, आमी ताजी थंयसर भुरगीं जावन आमकां देवान स्विकार केलें. ह्या मरणा मारिफात मेळ्ळें आमकां व्हरतें लाभ. आतां आमचे मागणें देव आयकता. आतां आमकां मागणें करचे खातीर आसा बळे भिरांत ना. आमी बापा सरशी वेता जाल्यार आमकां आतां भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार आतां आमचें आयडेंटिटी काल आसा म्हूण सांगल्यार हांव बाचे म्हाका आतां मुस्ताकी मेळ्ळ्या, बाचेवेचें वस्त्र म्हाका मेळ्ळें वरवे. आतां हांव बापा सरशी येता आसतना ताजो भुरगो जावन रावता, हांव गुलाम जावन रावना, हांव पतकी जावन रावना. कित्याक म्हळ्यार जेजून भेटयलें बलिदान आनी रक्ता मारिफात म्हजी पतकां बोगसाल्यांत. आनी जेजूच्या रक्ता मारिफात हांव पळयता नवी आनी जिविताची वाट म्हाका बापान उक्तें केला. अशें आनी एक म्हळ्यार दोन पथकां दोन रितीन आमी पथकां पळयता. एक सैमाचें पथक न्ही, सैमाचें पथक एक, दुसरें मनशांनी केल्लें पथक मनशाच्या करण्यावर जावंक पुरो. आमी पळयता पुरो जावन देवान आयिल्लें पथक जावंक म्हळ्यार पुरो आमच्या आवय बापायन बोंब्या पुजा कर न्ही, या तळ्ळें दोन पथकां आसात न्ही. एक सैमाचें पथक आनी एक आमी केल्ल्या जेजू मेल्लो खंयच्या कारणान खंयच्या पथका खातीर पासून? जेजू दोनी पथका खातीर मेला. सैमाच्या पथका खातीर जेजून कित्याक म्हणून सांगल्यार आदाम वतावन आयले सैमाचे पथक, ताजे उपरांत आमच्या पुर्वजांनी केलो पथकावर शिराप आयला. कित्याक उपादेश आमी सांगता एका निजा देवा मान दी म्हणून सांगता. आतां आमी पळयता थंयसर कितें सर मोइजा मारिफात देवान धर्मशास्त्र दिल्लें गे, तें धर्मशास्त्र पाळिना तर जाल्यार शिराप आसा. आतां हांगासर गॅलेशियन चॅप्टर काले म्हणटा म्हळ्यार जेजूच्या क्रुसाच्या बलिदाना मारिफात मरणा मारिफात शिरापातान आमकां सुटका मेळ्ळा. ते सैमाच्या पथक मनशांनी केले पथकाची शिरापे जाला आमचे. पूण ह्या दोनी सैमाच्या पथकांनी मनशांनी केल्ल्या करण्या वरवीं केल्ल्या अर्यक आदारल्या पथका मारिफात जेजून कंप्लीट बलिदान जावन भेटयला. जेजून ताका प्रायस पे केला. पूण तें हांवें वळखूंक जायचे. आतां म्हज्या पुर्वजान केल्या पथक हांव आतां पवित्र स्नान करून घेता आसतना उदकाचो बावतिजम करून घेता आसतना हांव थंयसर कितें तीर्मान करता? पवित्र स्नाना वरवीं हांव तीर्मान करता आनी मुखार पथक करिना. पथकाचें म्हाका बॉक्साने मेळ्ळें. पवित्र स्नाना वरवीं म्हाका पथकाचें बॉक्साने मेळ्ळें. जेजूचें मरण तें त्या मरणा वरवीं काल आसा, पथक आसा, शिराप सगळें गेलें तें उदकान बुडटा आसतना. उदकांत भायर येता आसतना नवी जिवीत. उदकान बुडचें म्हळ्यार मनशान मरचें मरण जेजूचें मरण. रोमा 6 चॅप्टर म्हणटा मरण जेजूचें मरण. आनी त्या मरणांत हांव वंटेले जालो, हांव मेलो, हांव पथक रडलो थंय, जिनी बदलिलो. आतां जिवंत उठून आयलो उदकांत भायर येतना नवी जिवी. आतां तें पोरणे गेलें. शिराप सैमाचें पथक आनी केल्लें कर्म म्हज्या पुर्वजांनी केल्लें कर्म पुरो गेलें. 11व्या रोमाघरां चिंता 11व्या वचून पडटा थंय एक बेरू ट्युशन पडलें. बेरू कडेयाल पडटा तें अलिंद बंद बेरू. थंयच्यान म्हणल्यार आदाम वतावन आयिल्लें कांय लिंक आसा न्ही कनेक्शन तें पुरा पाळां म्हणटात न्ही रुखाची पाळां. थंयच्यान आयिल्लीं पाळां पुरो काल जालें कातरून गेलीं कट जालें. आतां ह्या रुखाक आमी कनेक्शन जालें. कशें गेलें खंयच्या रुखाक? जिविताच्या रुखाक. जेजू क्रिस्ता थंय आमी कनेक्ट जाले. आतां जेजू क्रिस्ता थंय कनेक्ट जाल्ल्या वरें सर्गींचे महिमा, सर्गींचो उजवाड, सर्गींची कृपा, देवा बापाचो मोग सगळो त्या पाळा वरवीं आमच्या काळजांनी देंवून आयलो पवित्र आत्म्या मारिफात न्ही गे. देखून
या आम्ही थंयसर पळयता 4 संगती घडले एक कालोख पडलो ताजे उपरांत आमी पळयता पर्दो उक्तो जालो उक्तो जालो फळण आमकां ते वाट उक्ते जाले उपरांत भुंयकांप जालें आतां भुंयकांप जालें थंयसर आमी पळयता तिसरे घडले जेजू मरता आसतना सगळी भुंयकांपणी जाली आतां भुंयकांपणी कितें जालें म्हणून सांगल्यार आमी जाणा आसा मोइजे सिनाय दोंगरार येता आसतना देवान धर्मशास्त्र दिता आसतना सिनाय दोंगरार देवान मोइजे लागीं धर्मशास्त्र दिलें न्ही 10 आज्ञा म्हणटा 10 उपदेश दिता आसतना थंयसर भुंयकांपणी जाली भुंयकांपणी जाली आतां हांगासर आमी पळयता धर्मशास्त्र फुलफील जालें हांगा आमेन मोइजेचें धर्मशास्त्र फुलफील जालें आतां आमी तेंत सुन्नती आदुरें आशिल्लें तें आसलें क्रिस्ताच्या मरणा निमती तें फुलफील कित्याक म्हळ्यार धर्मशास्त्र नासतना तुका पता खंयचें नकळीत जातलें मनशाक आतां एक मनशाक तें सूख क्रायम तें क्रायम तें तशें करूं नजो म्हणल्यार कली जायचे तर जाल्यार देखून ते देवाचो मोग आतां पाताक देवान कितें दाखयलें म्हळ्यार देव मातसो मोग करता तुवें करूं नजो तुवें दांटोन पड नजो तुवें सीदा नीट वाटेर सळेचें म्हणल्यार उद्देशार धर्मशास्त्र दिलो न्ही धर्मशास्त्र नातलें जाल्यार पाता कितें म्हणून मनशाक कळीत जाता नातलें देखून देवान धर्मशास्त्र पूण धर्मशास्त्राच्या नियमा प्रकार मनशाक सोडूंक जावना कोणाक मनशाक सोडूंक जावना देखून धर्मशास्त्र जेजून मात्र फुलफील केलें त्या धर्मशास्त्रान शिरापालो धर्मशास्त्राचा शापदोलगिंद बिडिसता म्हणटा धर्मशास्त्राच्या शिरापतान तुमकां सोडयला क्रिस्तान सोडयला म्हणटा न्ही गे धर्मशास्त्रांत पथका खातीर शिरापालो आमी पळयता तुमी आतां सांगल्या बरें आमची पथकां पुर्वजांनी केली पथकां तांदून शिरापा केल्या बरी बोंब्या पुजो केल्या बरी शिराप येता बोंब्या पुजो केल्या बरी शिराप येता अन्य देवा सरशीं गेल्या बरी अन्य देवाचे कितें तांचे रिती रिवाज आसात पळय आमी ते फॉलो केल्या वरी आमकां शिराप येता तांतून आनी सैमाची एक पताक आसा ते पथका तावन पूर आमी पळयता जेजून सोडून दिले आमकां जेजून सोडून दिले हांगासर आमी पळयता भुंयकांप जाता आसतना अर्थक्वेक जाता आसतना कितें जालें म्हळ्यार फिनिश धर्मशास्त्र फुलफील केलें आतां कृपा आतां ग्रेस आतां देवाची कृपा जेजू ते आमकां देवाची कृपा मेळ्ळी आतां ही कृपा आमी उगडाकन येवंक जायना ही कृपा विशेष कृपा ही कृपाची ग्रेस काय कितली आसा गे म्हणून सांगल्यार त्या कुसाच्या मरणांत आमकां देवान कळीत केला उगडापे गेला ती कृपा कितली विचित्र विशेष कृपा गे म्हणून फवनांतल्यांक देखून ही लावलेस कृपा कशी म्हळ्यार एकल्या ते मोगूत ना आमी थोडे मनशां पळयता त्या मनशाक मोगूत काले म्हणून गोतू ना भयंकर कठीण मनीस मोगूत ना पूण देवाची कृपा काले देव ताजो मोग करता मोगूत नातल्या मनशाचो देव मोग करता मोग अनलावड ही लावड अनलावड म्हणून सांगल्यार कोणी मोग करना तुमी म्हजो मोगूत करनात तुमी हांव येताना तुमी अशें करतात लगेच तसं ना तुमी म्हजो मोगूत करनात कळ्ळें न्ही जाल्यार मनशाक कृपा देव ताजो मोग करता कळ्ळें गे त्या मनशा सयत देव मोग करता आनी एक पळयता मोगाक तो फावत न्ही जावंक पुरो व्हडलो सोर अत्याचारी व्यभिचारी कुनिगार खंयचोय जावन वय आनी तो फावत न्ही आतां हांव ताका मोग करूंक तो फावत न्ही तितलें ताणें म्हाका वायट केलां तितलें ताणें म्हाका धोका दिला ताणें म्हाका मोस केला तरीक ती कृपा काले गे म्हणून सांगल्यार ताजोय मोग करता देव तर कितलो मोगाळ देव आज वीक्षकांक आमी सांगूंक आशेता देव आपणे दिता ह्या देवा सरशीन या म्हणून जेजू आपणे दिता या तुमी मुजे सरशीन वजन वयतलें न्हू कश्टांत येलो न्हू तुमी मुजे सरशीन हांव तुमकां विशव दितलो म्हणटा देखून आज व्हडा संतोशाची बरी खबर कितें म्हणून सांगल्यार वीक्षकांनो जेजू क्रिस्ताच्या मरणा मार्फत आमकां देवान काळोखांतल्यान भायर हाडला आमकां उजवाड दिला आमकां मरणांतावन सुळका दिला मरणाचेर जैत दिला जेजूच्या क्रुसाच्या मरणा मार्फत देवा बापान मरणाचेर आमकां जैत वेला सेकंड मरण आमचेर अधिकार करना कळ्ळें एकलो मनीस जर तर जेजू क्रिस्ता थंय भरोस दवरून मेला तर जाल्यार तो सस्तींक जियेता देवा बापाय कुडीचें मरण हरेकलें कुडीचें मरण हरेकलें आसा जाल्यार क्रिस्तान एक आयिल्ल्या मनशाक ससनाचें मरण ना तो जियेता कित्याक म्हळ्यार जेजू पुन्हा जिवंत उठला जेजू जिवंत तिसऱ्या मरणांतल्यान जिवंत उठला वो जावन सामसो बरोवसो आनी आतां जेजूच्या मरणा मार्फत आमी नितीवंत गेला आमकां नितीवंत केला ताजी भुरगीं जावन आमकां स्विकार केला देखून आतां आमकां कालेंय जाय तर जाल्यार मागण्याद्वारे बापा सरशीन आमी वशेत आमकां पिड्या येता आसतना आमकां कश्ट येता आसतना आमकां निंदा येता आसतना आमकां अवमान भोगता आसतना आमकां कितेंय आमकां गरज जाय जाल्यार आतां आमी बापा सरशी वचूंक जाता ह्या मरणा वरवीं आमकां मेल्लें भाग आमकां आमेन थँक्यू पास्टर इवन
ह्या मोरणाच्या विशयांत असले आशिर्वाद आमी पळयले. खंडी जावन मागीर देवान आमकां व्हरतें जेजू क्रिस्त मोरना निमती व्हडलें आशिर्वाद आमच्या जिवितान आमकां दिला. एक उजवाड दिला, ससनां जिवीत दिलां, समाधान, जायते आशिर्वाद आमकां ह्या निमते आमी पळोवंक गेला. खंडी जावन पासून ह्या तुमी बरें करून ह्या विशयान तुमी विवरण दिलें. देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी. मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांनो, आमकां वेळ असो अभाव आसल्यान आमी येवच्या हप्त्यान हे कार्यक्रम मुंदरसून आतां येवच्या हप्त्यान हे कार्यक्रम येता म्हणसर पळय आसरे टीव्ही. देव बरें करूं.